certainly brings us great joy. We are rejoicing in our hearts for the good that has been done in this 100 years, and that we also feel obliged to carry forward this beacon of light to many more years in our diocese and all over the world. Whenever I go to the parishes, there's one association that is loved the most, and that is the SVP. It is loved the most because they love the maximum. They love the maximum. आमच्या फिरगजांनी हो एक संघटनवाद हो अपोस्तोलीक संस्थो जायत्या मोगा पात्र जाल्लो. हर एक पोटी तांची वर्दी आयकत आसतना तांणी केल्लीं कामां ती इतली आनी तितली न्ही. वडलो श्रीमान मेनेजसान सम्याची उतरां वाचून सांगली मातेवाच्या वांजरांतली 25व्या अध्यायांतली. तांतले हर एक उतर हांव भुकेल्लो, हांव तानेल्लो, हांव विणगो आसलो, हांव आसरोनातलो आसलो, हांव पिडेस्त वा बंदेंत आसलो, ह्यो कुडीच्यो दयाळाच्यो करण्यो कसो लगी म्हणून सोमी सांगता. आनी निमाण्या जडतेचें पेपर लीक करून सोडलें आनी आमकां बरोवंक मात्र बाकी. देव बरें करूं. श्री मेनेजस आमकां उडास केल्ल्या सवालां सांगलें जापी आमी बरोवंची. एक माय आनी सून आसली आमच्या गांवांत चडावतो. माय आनी सून म्हळ्यार एक झगड्याचो वेव्हार म्हणून सदांच. त्या दिसांनी सुनो येताना माय ना आसा की ना, मायनातल्या घरा मात येवंक मोन करतात मस्त व्हडे. देखून पोरणी कोणी आसात जाल्यार आमकां विंगड करया म्हणून पयलेंच काजार जातल्या न्हवऱ्या कडेन सांगचें आसता. ही पूण तितली पाड न्ही. ही माय आनी सुनू झगडटाली केदाळाय सदां विल्फीच्या पोदा बरी. माय सुनांची लढाय आमकां सदांच घोटाळो म्हणून. माय कोयतो उखलतना सून आरायता आदाळो. पूण ही माय तसली न्ही. ही माय ताका हिणसिताली कशी की म्हळ्यार तुजी सोंडी पळय, तुजें तोंड पळय, मांकडाच्या की पास्ट आसा आनी असलें तोंड काण घेवन तूं आमच्या घरा आयलाय, तुका कांय म्हणी करूंक जायना न्ही. ताच्या कुडी विशांत हिणसिताली. दुसरें कांय हिणसून तिका साथ दिनातलें. पूण ही सून सोंडी नातली. ती वय माई म्हजें तोंड म्हाका बदलोवंक साथ ना. खंय गेल्यार पार्लराक गेल्यार तांकां सड्ड रिपेरी करूंक कळना. इल्लें सारयतात आनी सोडतात. पूण हांवें एक प्लॅन केला आनी तें प्लॅन काल म्हळ्यार म्हजें काळीज बरें करचें. आनी म्हजें काळीज सदांय बरें करूं म्हाका जाता. कितलेंय बरें करियर आनी तें हांव करतें आसा. तुवें म्हणी ट्राय केलें म्हणून विचारलें. हांव चिंता SVP आमचें तोंड एडजस्ट करूंक, आमचें नाक नीट करूंक, कान धाकटे करूंक वा नाकाक मुगती कानाक रिंगां घालूंक आमकां शिकयना. मौन दादोशी करचें आमकां SVP शिकयता. सांत पावल सभे मारिफात विशाल काळजाचे, विशाल मनाची कशी जावची. आमकां खंडीत जावन मेल फांगत फ्रेडरीक वजानाम आनी विशन पावल. पूण तांच्या फाटल्यान आसा एक सकत जेजू क्रिस्त. हांव इंग्लिशान सांगता बी नोबल एज जीजस इज नोबल, बी मॅग्नॅनिमस एज जीजस इज मॅग्नॅनिमस, बी जेंटल एंड कायंड एज जीजस इज जेंटल एंड कायंड, एंड यू विल गेट बॅक वॉट यू वॉन्ट. बी नोबल एज जीजस इज नोबल. सो मी कितलो मोवाळ मोगाळ दयाळांनी खालतो उदार विशाल काळज असो तितून पर्यंत वचूंक आमकां मस्त अवकाश आसा. इन्फिनीट इज अ हॉरायझन. हें दिगंतच आमकां एक तितून पर्यंत वचीत इन्फिनीट. आनी तशें आसतना आमच्या फिरगजांनी, आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या शेजारा SVPन असली बागलां उक्ते केल्या आनी आमी वस्तू आमच्या कुटुंबांनी पळयता SVPन करची सेवा. खंयसर SVP आसा आनी आमच्या दियेसींत 111 फिरगजांनी आसा. थंयसर दुबळ्यांक एक मोठ शिताची कांय तत्वार पडना. तांकां शीत आसाच, जेवण आसाच, तांकां कुमक आसाच.
SVPचें उदार काळीज हांवें तांच्या डिसारचें तुमकां कशें ट्रीट करतात, कशें चलयतात आमचो लोक, ते थोडे आसतात 10-12 जाण, थोडीं 8 जाणां, एकेका फिरगज्यान 6 जाणां ना, ल्हानसो पंगड आसल्या पैकी चडावत ल्हानसो पंगड, पूण हो सासपाच्या कणा बरी असो पंगड जायतें काम करता, कमी रे बरी. आनी ती म्हणटात फादर आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आमी वता थोडे फावटी आमच्या दानी कडेन. आज कसो श्रीमान मॅनेजर्स मेळ्ळो आनी वडोल आमी दानीक उल्हासिलें, ताणें दिल्लें उदार देणगी मानून घेतली. कसले दानी कांयच आवाज करिनासतना दिवचे, कांय उलयनासतना हांसून शे म्हणल्या बरी आमकां दितात. आमकां कांय म्हणल्यार आमकां कितें जाय तें आमकां मेळटा. आमच्या आदारी कुटुंबांक कुमोप करूंक, आमच्या भुरग्यांक शिकपाक कुमोप करूंक, घराबांच्या योजनाक, पिडेस्तां वखदाक आनी कितें सकड आमी करूंक जाय आनी गरज पडटा, खंयसर आमची गरज पडटा ते आमचो लोक आमकां दिता. ही आमच्या कोंकणी क्रिस्तांवाची एक विशेशता, उदारपण. आमी खंय गेल्यार तें एक सांगेत कॅथोलीक कोंकणी क्रिस्तांव उदार मनाचे आनी सकड क्रिस्तांवूय उदार मनाचेच. आमचे फिरगजो वाडल्यात जाल्यार, आमचे फिरगजे आनी कुटुंबां नव्यान घडल्यान जाल्यार, आमचे संस्थे बांदल्यात जाल्यार हें सकडी आमच्या लोकांचें उदारपण. आनी देखून जें श्री आयवान MLCन सांगलें, आमी थोडो लोक पूण जायतें बरेंपण, व्हड उद्द्यार ना जावंक पुरो पूण मनशाच्या काळजांत खंडीत आमी आसा. व्हड अधिकारांनी दळबार आसले ना जावंक पुरो पूण आमी खंडीत मनशांनी उडास करचें. उडच्या त्या गणितान सांगल्यार 50 आनी 5 वर्सांच्या आबाचो उडास काडिल्ल्या बरी आनी ताच्या नातू असो आनी खंडीत जावन आनी थोड्या वर्सांनी उडास काडटले. ताणें केल्ल्या महान गप्पां देव बरें करूं म्हणटा. ज्यो वेल्ल्यो आमकां कितें सकड आनी ताचे सांगात आसचेर हेर SVPचे पदाधिकारी आनी आमकां करून दाखयलां आनी उदार मन म्हळ्यार कितें म्हूण दाखयलां. आनी फाटल्या वर्सांनी प्रत्येक जावन थोड्या वर्सां आदी जाल्लें एक संमेलन बेंदुरां ताणें विचारलें, थोडे म्हाका गडो मनीस मेळ्ळो, तुका रिटायरमेंट ना गी SVP तावन म्हणून. SVP तावन रिटायरमेंट ना, बरेंपण करूं रिटायरमेंट ना, आनी की म्हाका कितें तांकां येवंक जाता तें करता म्हणून. चडावत एक फावटी SVPक मेळ्ळ्यार ते मागीर तातूंत भायर वचना. धादोसकाय तितली, संतोश तितलो दिल्ल्यांत आमी घेता आनी घेताना परतून आमकां कोण दिता अशें दिवचें आनी घेवचें, दिवचें आनी घेवचें आनी वांटून घेवच्यातच तांचें जिवन सर्ता जाल्ल्यान धादोसकायान खंडीत मुंदर जाता. समस्या ना म्हणून न्ही, समस्या जायते आसात, पूण घेतली नातल्यार दितल्यार दिवचें बरी ना. घेतलो मोगान उपकारी मनान स्विकार करना जाल्यार दितलो उदार मन असो जायना. देखून उदार मनाच्यान दिता दिजे जाल्यार घेतल्यान उपकारी काळजान घेवंकी जाय आनी तें आमचो दुबळो करता. उदार मनान कलतेपणान घेता आनी तशें जाल्ल्यान आज SVPचेय गण आनी मान आनी आमच्या बेनिफॅक्टराचें व्हडपणूय दिसून येता. SVPक हांव बरें मागतां, शाबासकी पाठयता. 100 वर्सांनी फाटल्या वर्सांनी आमच्या DSCन केल्ल्या बऱ्या कामां खातीर फुडल्या वर्सांनी देव तांकां हाताधर चलोवन दी, जायतें बरेंपण जावं दिवं अशें येता. शाबासकी पाठयता. I thank Brother Juan Manuel Guergo Gomez for your presence and also Sister Isabel for your presence and all the members of the SVP at the national level. Today we have come together as a community to celebrate the gift of life on this Sunday. Let us praise God and thank God for the gift of life. We have come to this world with a return ticket. आमी ह्या संवसारांत येताना आमच्या बोल्सांत एक return ticket घालून आयल्या, and that is a confirmed return ticket. Only time is not known that we have to go, maybe after 4 days, after 4 years or 40 years, but we don't know. But return ticket is with us. Our biggest mistake is when we go for the funerals of others, we express sorrow, condolence, but we don't know it can be a next moment for us. The gift God has given is the most precious gift of life. But what we make of our life between the birth and death is our return gift to God.
आमच्या जल्म आणि मरणामध्ये थोड्याच टायमान आमी कशी जिणी जियेता ते आमचें देवाक आमचें देणें जावन आसा. Some become immortal through their deeds on the face of the earth, and majority come and go without a significance. There are two types of people in this world. म्हज्या समजणे प्रमाणे ह्या संवसारांत दोन टायपाचे मनीस आसात, and I classify them as sukhi atmas and dukhi atmas. Happy souls and sad souls. Sukhi atmas are those people who make a difference. They never question God, why you have created me in this way. They never blame their parents. They never blame their teachers or the priests. They accept themselves. They never find the problems but try to find solution for the problems, and they are an answer to many of the problems. They make a difference. They try to lighten the burden of others. And there are other category of the people, I call them dukhi atmas. They are sad forever because they don't accept themselves. They blame God for creating them, being poor, maybe short, maybe dark, maybe whatever may be. They blame their teachers, they blame their parents, they blame the government, and they sit on the fence and criticize for all the people. So I tell you, if you have ever happened to come across a dukhi atma, keep a safe distance because it's very dangerous. 7 days if you stay continuously with them, then you also get that charge from them and you will be dukhi atma forever. We can't change our past, my dear brothers and sisters, but we can definitely make a difference in our future. There is a saying, every saint had a past and every sinner has a future. I'll tell you a small story. 55 years back, there was an old man. पन्नास आणि 5 वर्सां पयले एक आमच्या गांवांत एक म्हातारो आसलो, आब म्हणून आपयताले आमी. I'll give the description of that old man. तो सदां मिसाक वतालो. तो असलो कोट घालतालो आनी कच्चे म्हळ्यार धोती घालतालो आनी एक सामड्याच्यो वाणो घालतालो आनी तो मिसाक वतालो. वी वर नॉट इंट्रस्टेड इन हिम. पूण तो मिसाक तावन फाटी येताना वी वर इंट्रस्टेड इन हिम. आनी आमी ते एक जाण बाबा आसले सैतानाचे पिले. आमी 500 मीटर डिस्टन्स दोन 3 कडे आमी रावताल्या. तो म्हातारो फाटी येताना आमी सांगताले आबा दी, आबा दी, आबा दी म्हणून. आनी तोय आब इतलो कांय इजी नासलो. ताची मोठूच बोल्सांत आतां वचनातली वेग्गी 500 मीटर ताच्या सांगाता गेल्या उपरांत तो आतां बोल्सांत हात घालतलो 2 या 3 पयशे दितालो. तितले म्हणटना एकलो तो सैतानाचो पिलो सोडटात वतालो आनी दुसरो फाटीक लागतालो. आनी तशें आमी ते एक जण त्या आबाक सतयतल्या. आनी तो आब आमकां हर एक दीस 2 या 3 पयशे दितालो. आनी खंयच्या दिसा पळय आमी त्या घरान ना, तो थंय रावतलो आनी आमच्या मायका पळयतलो भुरगें नात गी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ते दिसाचे ताचे रिच्युअल आसा पळय इगर्जे वचून मागचें इज इनकम्प्लीट विदाउट द एक्शन ऑफ गिवींग समथींग टू दीज पुअर बॉयज. आमचे मागणे, आमची भक्त कार्य इगर्जेन वचून मागल्यार पावना. इट हॅज टू रिजल्ट इन टू एक्शन. आनी तो एक भगवंत आप जावन आसलो, भगवंत मनीस जावन आसलो. आनी आय वूड से तो डिक्लेअर करितलो सांत म्हणून एक मस्त भगवंत मनीस आमच्या टायमाचो. इज नन अदर दॅन मिस्टर कुएलो. आमच्या प्रेसिडेंट जो कुएलाचो आप जावन आसलो. Such a holy man, and after 55 years also we remember what he has done is 2 paise and 3 paise, and he has become immortal in our hearts and mind. आणि आम्ही कुटुंबाचे सांगता मेळ्ळे जाल्यार त्या आबाचो आमी केदाळे उडास काडटा. ताचें फूल पिक्चर आमच्या मायंडांत आसा. ताच्यो ज्यो वाणो सामड्याच्यो आनी ताचो सलसो आवाज चर्क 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 करून वाणो वण सलसो आवाज आमकां आजीक आयकता. I congratulate all the SVP office bearers, president, past and present, and all the members. You have traveled a long distance of 100 years. You are not just lived, but you have lived an exemplary life. And here, so many people are there. All of you must have given some exams in your life.
थोड्यांनी CA केलां आसतलें, थोड्यांनी MBBS केलां आसता, थोडे M.Com केलां आसता, थोडे BA केलां आसतलें. पूण एक उडास दवरा, आमकां सगळ्यांकी आनी एक परीक्षा आसा. दॅट इज कॉल्ड द लास्ट जजमेंट. आनी जर तर तुमकां MBBS या कालें कितें करतना तुमकां क्वेश्चन पेपर पयलें एडवान्स मेळ्ळें जाल्यार एकदम इजी जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आन्सर करूंक कांय कस ना. पूण हांव तुमकां सांगता, निमाणी जडती आसा पळय ताचें क्वेश्चन पेपर आज तुमकां हांव लीक करता. तुमकां एकदम इजी जातलें. तुमी कांय दुसरी तयारी करीचें म्हणून ना. एंड दॅट इज मॅथ्यू चॅप्टर 25 verses 35 to 40. For I was hungry, you fed me. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was stranger, and you welcomed me into your home. I was naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you came to see me. Truly I say to you, just as you did for the one of the least of these brothers and sisters, you did it to me. आमची भक्त, आमची क्रिस्तांव समाजाचें पुरा देवास्पण व्यर्थ हे आमी पाळिना तर जाल्यार आमी कितलेंय मागणें करूं दी, it is still not useful. Brother Joseph just now said, we have to keep the poor in our mind. We have to keep our poor in our heart. Brother Joseph, that is incomplete. If you keep the poor in our mind, and if you keep the poor in our hearts, and if you only pray for them, there was no need of Father Mullah's hospital or any other hospitals. If only the prayers could have worked miracles, there was no need of the hospital. But what is required, with that inspiration, with that divine inspiration, our hands have to dip into our pocket, and what is required is we need to shell out the vitamin M. And if there is a vitamin M, all other vitamins are available in the medical store. So what I am telling is, all our prayers, all our rituals should help us to transform our heart, that we should feel the pain of the others, and we should be able to share our resources for the benefit of the others. Health and wealth are the two important aspects of their life. Till the age of 40, we chase wealth. आमी पैसा पटलां धांवता, कितें कितें मेहनत करता, रात दिसे करता, मागणें ना, एक्सरसाइज ना, कुटुंब ना. And after 40 years, we waste all their wealth on regaining the health. So what is required is we need to have a balance. Now what is the balance? I'll just tell you 5 points. Spiritual life, physical life, I mean to exercise, academic life, economic life, family life, and the last one is social life. ये 5 कितें केल्लें पळय, spiritual life, physical life, academic life, economic life, all that is selfish for our things. And at the end, what you do unto others without craving for any rewards, and that is what is going to be the charity, and that is going to what make difference on the face of the earth, and that is what going to make this world as a heaven. So wishing you all good health and all the happiness. May God bless you. Let us from here onwards do what the members of the Saint Vincent Paul do. They give secretly for the benefit of the others. Let us dip our hands. It is not important what you give, but give with that full conviction that whatever we do unto others is done unto God. Thank you.